आपणाचेर भावात दवरलो त्याची देवाक जेजून म्हणलें, तुमी मुझे उतर तुमचे भितर रिगून दवरशात जाल्यार तुमी खरेपणीन मुझे शिश्य जातले आनी तुमकां सोत कळून येतलें आनी सोत तुमकां स्वतंत्र करतलें। तांणी तांकां म्हणलें, आमी अब्रामाची संसूत आनी कोणाचीच गुलाम आमी केन्नाच जावंक नात। तुमी स्वतंत्र जातलेत अशें तूं कसोय म्हणटाय तर। जेजून तांकां प्रतिपाल केलो, हांव तुमकां सत सांगतां, पातक करतात ती पातकाची गुलाम सदांच गोराब्यांत उरना, पूत तो सदांच गोराब्याचो। ह्या पासत पूत जर तुमकां स्वतंत्र करीत तरी तुमी खरेपणीन स्वतंत्र जातलेत।